नगरगांव पंचायती खाला येवपी साठरे गांवांत पुर्तुगीज काळीन पूल आसा. सादारण 1935 सालांत बांदिल्लो हो पूल आसा. साठरे गांवचो हो रस्तो बेळगांव कर्नाटक मार्गाक जोडपी आसा. जरी तर सरकारान लक्ष घालून हो रस्तो तयार करीत तर वाळपयकारांक बरो आदार जातलो. तशेंच कर्नाटकान वतना ही बरी शॉर्टकट वाट जातली म्हण थळावे सांगतात. आरडीएक्सको खातीर साठरेच्यान निलेश परवार. हो जो आतां ब्रीज आसा पोर्तुगीज कालीन आसा की म्हाका तरी खबर ना केन्ना जाल्लो तो. आमचे पुर्वज सांगता की तो पोर्तुगीज टायमाचो ब्रीज आसा आनी पोर्तुगीजांनी हांगासून वयताना दोनी सायडीन जो रस्तो एप्रोच रोड आसलो तो तेंच्यांनी उडयलो आनी ह्या ब्रिजाचे मागीर आमच्या गांवांतले लोक वापरताले तशेंच पारवडचे लोक वापरताले. म्हाजें शिक्षण सुद्दां ह्या ब्रिजा वयल्यानूच जालां. आमी दोनी सायडीन मागीर साको घालताले आनी त्या साकवा वयल्यान आमी मागीर वाळपय वयताले शिक्षणा खातीर म्हणा बाजारा खातीर सगळ्या खातीर. तेन्ना हो ब्रीज जावच्या खातीर आमचे तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री पार्शेकर हांकां एक निवेदनूय केल्लें की ह्या रस्त्या खातीर पुढाकार घेवचो म्हणून. ते फॉलोअप करच्या खातीर आमी खूब प्रयत्न केलो. मागीर एक केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांकांय लॅटर केलें की हो जो साठरेचो ब्रीज आसा आनी जो रस्तो आसा पारवडचो रस्तो आमी ताका म्हणटा तो कनेक्ट जावचो कर्नाटकांक जेणे करून जे बेळगांवच्या खातीर साठऱ्यासून जवळजवळ 25 किलोमिटरान आमी कणकुबे पावतले आनी फुडें म्हणजे 50 किलोमिटराचो साठऱ्यासून आमी 50 किलोमिटरान हेतून पावतले खंय बेळगांव पावतले. आनी आतां जर आमी केरीसून वयतलो जाल्यार 150 किलोमिटराचो अंतर आसा जो 50 किलोमिटर तरी आमकां शॉर्ट जातलो. आमचो डिमांड आसा की हो रस्तो जावचो ब्रिजय जावचो. हांव आमच्या आमदार आनी हेल्थ मिनिस्टराकय रिक्वेस्ट करतां की तांच्यांनी लक्ष घालून हो रस्तो करचो. हो पूल सादारण 1935 सालांत बांदला. 35 सालांत बांदला म्हटलें तेन्ना आमचो बापूय बी कामाक येता मातशे थोडे थोडे येताले कामाक. ते आमचे दोग जाणटे आसले ते कामाक येताले आनी मागीर कांय दिसांनी तो पूल पुर्तुगेज गेलो आनी बंद पडलो पूल. म्हणजे तो पूल अर्दो कच्चो बांदलालो. हे दोनूय सायडींनी बांदता आसतना तेंच्यांनी शिऱ्यांनी बांदलो आनी भितून माती घातली. ताका लागून तो मागीर कोसळ्ळो. आमकां वाटत खंयच्यानूच ना. मागीर आमी रावताले पयलीं वयर हांगासून काय तरी 7 किलोमिटर वयर वयल्या डोंगरा हे वाटेर येवपाचें जाल्यार आमकां साधनूच कांय ना. केन्ना तरी 1-2 म्हयन्यांनी बी मिरगा पासून चवथीक बी केन्ना बाजाराक येवप मदीं बाजाराक येतलो जाल्यार रस्तो आमकां खंयच ना. मागीर हेजेर दोनी साठ्यांनी आडी घालप आनी मागीर जावप. ह्यो जर रस्तो जालो समज जाल्यार आमकां फायदो जातलोच पूण इतरांक सुद्दां फायदो तेजो. कित्याक गाडी चालकांक सुद्दां तेंचो टायम वाटावतालो आनी टायम वाटावल्या कारणान डिजलय वाटावतालो. ह्यो इतलो मोठो फायदो जातालो कित्याक डिस्टन्स लागीं आसल्या कारणान. अशी एक ह्यो रस्त्याचो फायदो आमकां बरोच जातालो. आमकां जसो न्हू सगळ्यांकच फायदो जातलो. आनी आतां जर तो फूल जर जाल्लो जाल्यार आमकां बरें पडटालें आसलें. कित्याक येवंक जावं आमची सुदरणूक जातली आसली. आतां सुदरणूक जायना आमची गाडी ना. तरी आसतना ही न्हू फूल जाला म्हणून ती ह्या बरी पडली न्हू. भुरग्यांचे पयली हाल जाता आसले. हिरे तिरे आतां काज मुट्टो तसलो कांय नासलो. आतां ती सुदरना जाली म्हणटक काजी मिट्टलो भुरगे शिक्षणाक गेले. फुडें फुडें आतां चलत रावले बरे बरे नोकरेंक आतां पावले. ना पूण ते पयली हें जाला न्हू. पयली शिक्षणाचो जामकच मेळना कठीण जाय आमकां. हो रस्तो तर जालो जाय बेळगांव पर्यंत जाल्यार बरेचशे लोकांक ह्या वटेंतल्या पणजे पर्यंत जे चोरल्या सुर्ला घाटान वयता ते हे रस्तो हो जो रस्तो जालो जायत जाल्यार खुबशे बेगीन पावतले. शॉर्टकट एकदम आसा रस्तो आनी एकदम वळणां बिळणां तशी ना. जी चोरल्या घाटाक जी वळणां आसा तेजे पेक्षा हो खूब सोंपो आसा. बरें घडलें फक्त वयर एक चांसुरी म्हणटा थंय मातशे एक फातर आहा खडी ती थोडी कट केली जाल्यार पारोडार टच जाता. म्हणजे आमकां सुद्दां हांगासून म्हाका दिसता 10 मिनटान आमी कणकुबे पावतले. तशें हांगासून आतां जर हेतून वयतलो केरीच्यान साकळेच्यान असो सुर्लो वयतलो जाल्यार 2 तास लागता खंय आपले कणकुबे पावपाक. आनी हांगासून जर असो जालो जाल्यार आमकां 10 मिनटान आमी कणकुबे पावतले.